Hello guys, welcome back to my YouTube channel Govan Family Files. सो आज असं सॅटर्डे हांवें सुटी सो आमी आयज म्हटले वॉटरफॉलार येयली. रातभर खूप पावस पडलो न्हू, सो पळय आवाज येता वॉटरफॉलाचो. आमी आयज तुमशणकाण पाहिली आनी आयज हांव साडी न्हेसोन येयला. म्हाका साडी न्हेसोन वॉटरफॉलार वचपा जाय, म्हाका रिल्स काडपा जाय, तेका लागून हांव साडी न्हेसलां. पळय चीक चीक जाल्या सगळी कुळागरान. सवका सवका चल. हे पळय वॉटरफॉल हो पळय, हांगा उदक पळय आसा. तूं आतां सगळें वलें वलें जालां हांगा कुळागरान. पावत येयली आमी घरा कडेन. उदकाचो आवाज पळया गायज, हें पळया उदक भरपूर आसा. अयांश आमचो लेफ्ट रायट लेफ्ट रायट लेफ्ट रायट करता. अयांशाय स्विमींग करपा हाडला हें. उदक चड ना जाल्यार पुरो. आवाज येता पळय. घरा कडेन वयतली आमी, घरा कडेन मातशें काम आसा म्हाका, तें करतलें आनी मागीर आमी वयतली देवळा कडेन. मातशें जालें म्हणटकीर घाम येवपा लागता. हें पळया गायज उदक, आनी हें पळया घर आमचें. हे ती माडी पडल्या. चल रे, ही पळया पणसुलां सगळीं काबार. चिप्स करून करून सोंपयली सगळीं पणसुलां. हो तो पणसुलो हें करता, चिप्स करता. ही पळया माडी आमगेली पडल्या. आमची माडी तेवटे पावली. ही आनी पळया की जाली ती. ही पळया पणसुलां अजुनूय पडटा हांगा. ताजे पणसूल एक पडला हे थंय तरी आसा न्हू. ही पावसाची सगळीं पणसुलां ना. पावली आमी घरा. दाखय घर, गेट काड. अयांश घर दाखयता आमचें. पळया केळी पानां घातली हांगा. झरो फुटलो खंय तरी, उदक व्हांवता बारीक. आनी हें पळय आमचें घर. आनी आमी चल्लीं आतां वयर वॉटरफॉलार. चलचें पडटा नाल्यार मदींच निसरता, स्लीप जाता पांय. कितें अशें शेळो बिळो नाल्यार पानां बिनां पडोन ती हें जाता न्हू, पानां कुसतात. पळया अयांश, हें हरशें जालें घर. तूं येयल्ली न्हू हांगा. गायज आमी पावली वॉटरफॉलार. गायज पावली आमी वॉटरफॉलार. आवाज येता पळया. हो पळया वॉटरफॉल. गायज आयचो सीन पळया वॉटरफॉलाचो. भरपूर उदक. हें पळया. सामकें वलें जालें. कोण तरी येयलें म्हणून आमी सकयल येयली आतां वॉटरफॉला वयली. वॉटरफॉलार आशिल्ली आमी. ए सो व्हरो नाका, नाका व्हरो नाका, तो निसर आसा. अरे हांगा उदक ना चड, आवटो तो.
केस बीन आनी सगळी साडी बिडी वली आनी हांगा पळया वॉटरफॉल म्हणजे मजा मारता दोगांय कशी आनी वयर कोण तरी बसला आनी पळया हे पळय सकयल पळया दिसती पडटा हे पळय बदक पळयलें बदक तें बदक न्हू तें बोंगळे तें सो गायज वयता आमी आतां घरा चल्ली 12:30 जालीं आमी येयल्ली कितल्या आयली खबर ना म्हाका हालत पळया म्हाजी हयांच मजा येयली मरे तुका नावलो मरे तयार ना शेनवारा येवया आमी शेनवारा येवपा ना हांगा सो वर्किंग डेज आसता न्हू त्या दिसांनी येवपा जाय हांगा आज सॅटर्डे विकेंड आसता तेन्ना कोण ना कोण आसता आनी आमी उदकान आशिल्ली आमकां परत वयर येवचें पडलें पूण तरी कपल्स येयली दोग जाणां आनी उदकान बसली वॉटरफॉलाचेर पावस येयलो सो आमी तांकां लागून प्रायवसी दिली इतलो टायम आमी देवळान बसल्या वलीत मागीर सोडव्यान मागीर आमी वयर दुसऱ्या हेजेर गेली तेन्ना मागीर ती गेली तितली मागीर आनी दोग जाणां येयली सो हांगा मातशें आतां रिल्स घालता आनी सामको वायरल जालो हो वॉटरफॉल आमचो हय पावस येता घरा कडेन आनी कामां आसा म्हाका भरपूर हात दिवं चल दोरुनी म्हाका ती साडयेन देवो मेळटा हांगा कसली चपलां घालून येयला पळय गायज हांव बाजाराची सादी सो मज्जा येयली सामकी मज्जा येयली वॉटरफॉलार आतां साडयेचें जालें आतां एक फावट म्हाका 1/4 घालून येवपा जाय उदकान वचपाक सो म्हाज्या बकेट लिस्टान नेक्स्ट पळोवया केन्ना 1/4 एक घालून टी शर्ट घालून वॉटरफॉलार उदकान नाचपा मागीर हें पळया कुळागर हें पळया कसलीं फळां गाडये चावी आसता तितून